Saligaon MLA Kedar Naik has announced that he would attempt to put up a futsal court at Race Magos and also repair the cemetery wall, as requested by parish priest Father Benjamin Victoria. He was speaking while launching the 17 lakh rupees Nala work and the 10 lakh rupees pavers work at Three Kings Church at Race Magos, Bardes. These initiatives aim to improve infrastructure for parishioners and tourists at this historic site. Sarpanch Sushmita Podnekar and ZP member Sandeep Bandodkar were present. मांदोळीच्या काटाचेर सामकी सुंदरशी चर्च, वन ऑफ द ओल्डस्ट चर्च म्हटल्यार जाता, आनी जी सामकी फेमस चर्च हांगा कितलेशेच टुरिस्ट येता. ही सुंदर चर्च पळोवपाक भायले लोक येता. आमचे पॅरिशनर्स जे आसा ह्या चर्चीतले भरपूर केअर घेतात. आनी नवे आमचे फादर बेंजामीन जे आयल्यात तेंचें भरपूर नांव आयकलां. ते ज्या कडेन चर्चींनी गेले त्या चर्चीन बरें काम केलां. त्या चर्चीन जी पेंडींग कामां आशिल्लीं, उदरगत कितें जावपाक जाय ही सगळी तेंच्यांनी हेज्या पयलीं केलेली आसा. आनी आमी जेन्ना वेलकम करूंक आयिल्ले फादरीक तेन्ना फादरीन आमकां 2 प्रपोजल दिलेले. एक तर हो आमचो पेवर्स घालपाचो, आनी जे आमी वॉल बांदल्या हो मातसो पोन्नो प्रपोजल. तेज्या भायर आनी 2 प्रपोजल आमचे ऑनरेबल फादरान आमकां दिलेले. एक आमची सिमेट्री आसा, तेजो एक वॉल बांदपाचो आसा, तोय भरपूर टायम पेंडींग आसा. तें काम आमी घेतलेलें आसा. आनी एक तेंच्यांनी फुटसाल ग्रावंड हो एक आमकां प्रपोजल दिला. सो अशें आपल्या गांवान, आपल्या चर्चीच्या ज्युरिडिक्शनान, आपल्या पॅरिशनराक लागून म्हाका दिसता ज्यो बऱ्यो गजाली आसा ह्यो, आनी चर्चीक लागून ज्यो बऱ्यो गजाली आसा ते सगळे आमकां रिक्वेस्ट फादर बेंजामिनान आमकां दिलेले आसा. आनी ते आमी मान दिवन आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर, आमचे सरपंच सुष्मिता पेडणेकर आनी सगळी म्हजी पंचायत रेस मागस ही जी कामां आसा ही फुडें व्हरपाक लागून कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसा. आयज 2 आमी कामां हांगा फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. एक जो नाला जे फादरीन सांगलें वयलें वो दोंगरा वयलें सगळें उदक जे सकयल येता ते फुडें दर्यान पावनाशिल्लें आनी ते स्टॅग्नट जातालें. आनी थंय सगळें तें म्हणजे उदक काळें पडलां, थंय मस्किटो ब्रिडींग जातालें, सगळें जातालें. सो हे आमी तेजे वॉल्स जे आसा आनी थंय सी इरोजन जावन तुमी पळयलां आसतलें दिसान दीस हें फुडें वचत आसा, रेंव व्हांवता, माती वचत आसा. सो हेका लागून सामकी गरजेची गजाल आशिल्ली की दोनूय सायडीचे वॉल जे आसा हे कॉन्क्रिटान बांदून काडपाक. हे आमी आयज 17 लाखाचे WRDच्या मार्फत हें सँक्शन जालेलें आसा. हांव तेंचे AE आसा परुलेकर, आमचे आमोणकर जे हांगा आसा, आनी ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन हें काम आमकां सँक्शन करून दिलें. बेगीतल्या बेगीन हें काम सुरवातूय जातलें आनी बऱ्या तरेन हें काम कंप्लीट जातलें, जे करून ते स्टॅग्नंट वॉटर जें आशिल्लें हें सारकें वयरच्यान येवन दर्यान फुडें व्हांवून वतलें तें नॅचरल हितून आपल्या. आज आमी रेश मागोस चर्ची कडेन आसा. आमकां हांवें लाँग पेंडींग हो नाला आशिल्लो जो तो हांवें लेटर बरयल्लें डिपार्टमेंटाक. तशें आमचे MLAन इनिशिएटीव घेवन बेगीतल्या बेगीन तो पास करून हाडिल्लो आसा. आनी आज आमी हांगा फावंडेशन घातिल्लें आसा. तशेंच हांगा चर्ची कडेन जो पेवर्स घालपाचे आसा ते आमी संदीप बांदोडकारा कडेनूय आमी एक प्रपोजल गेल्ले, तें तेणें बेगीतल्या बेगीन करून दिल्लें आसा. आनी हें काम बेगीन जातलें. आनी अशेंच जी कितें पेंडींग आनीक 2-3 कितें कामां आसा ती म्हाका फूल विश्वास आसा की बेगीतल्या बेगीन आमचो टर्म काबार जावचे पयलीं आमचो MLA तशेंच आमचो ZP तशेंच म्हजे पंचायत मेंबर मेळून आमी काम कंप्लीट करतले. थँक्यू. Like, subscribe and get notified.